सेमिनार आमकां आनी आमची थेरपी मेंबर मेळशान आनी आमचे स्पेशल गेस्ट द्रौपदी भितर म्हाका करून येवपाक पयलीच फावट मडगांव तालुका हांव पयलेच फावटीर आमच्या डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट एंड टायर्स एंड कॉयर हाका काल जातान देव बरें करूं म्हणटा आमचे म्हाजे मॅडम आसा मॅडम संजय कामत आसा तशेंच हांव आमचे रवी सराक जो चीफ मिनिस्टर ताकाय हांव काल जातान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचो चेअरमॅन प्रवीण हार्लीकर तशेंच ताचो स्टाफ हाका हांव काल जातान देव बरें करता कित्याक हो प्रोग्राम आयज हांगासर दवरलो आनीक जेन्ना आमी एप्रोच जाली तेन्ना ताणें आमकां टपोटूप हो आमकां ट्रेनींग कॅम्प हांगासर 6 मंथ दवरलेलो आसा हाचो म्हाका आमच्या जे ट्रेनर आसा ते आमचे सुमार 20 ते 25 आमचे ट्रेनर हांगा ऑलरेडी रेजिस्टर जाल्ले आसा बाकीचे कोणाकूय तर दिसता बाबा आपूण एंट्री करपाक जाय जाल्यार ताणें हांगासर येवन एंट्री करची कित्याक म्हाका दिसता हे सगळे आमचे सालसेटीन जे आमकां दिसती पडटा म्हणजे सालसेट जे आसा ते आमचे जायते पयलीं जी परंपरा जी आमची साडी न्हेसताली ती आतां भरपूर बंद जालेली आसा आनी आमकांय दिसता हें प्रमोट करपाक हें आमचें डिपार्टमेंट म्हाका दिसता फुडें सरलेलें आसा आनी हो फायदो आमच्या लोकांनी घेवपाक जाय आनी हो फायदो म्हाका दिसता आनी चड करून अपील हांव करता कोणाक जे आमी आतां हांगासर सगळे आमचे मिशनरी हांगा डिस्प्ले केल्ली आसा सगळे आमचे स्कूल आसा तांचे आमचे धाकटे धाकटे जे स्कुला भुरगीं आसा तांकां हाडून हांगा दाखोवपाक जाय बाबा आमची साडी वो आमचे जे मेटेरियल कशें रेडी करता तें तुमकां तांकां पळोवपाक जाय हांव म्हजो एक फील आसा ताणें सगळें जे आमचे लोकांनी हांगा येवन पळोवचें जे आमची कोर्ताली म्हजें ऑफीस आसा MLA कोर्ताली ऑफीस आसा थंयसर हो प्रोग्राम चालू आसा आनी हो प्रोग्राम तुमी सगळ्या स्कुला भुरग्यांक हाडून दाखोवचें आनी लोकांनी येवन हांगा पळोवचें कशें आमी ही साडी तयार करता जावं स्टॉल आमी कशें तयार करता हें तुमकां हांगा दिसती पडटलें हांव चडान चड देव बरें करता डिपार्टमेंट आमचे डायरेक्टर संजय कामत मॅडमीक हांव काल देव बरें करता तशें सरपंच आसा ZP आसा आनी सगल्यांक हांव तुमकां हांगा आयिल्लें म्हणून हांव काल जाता देव बरें करता सर एक रिक्वेस्ट कम्युनिटीकूय केल्लो की एक जागो दिवचो फॉर ओल्ड एज होम तेजेर कितें सांगपाक शकता सर पळय काल आमी हांव तुमकां सांगतालो ओल्ड एज होम हांवें ऑलरेडी सांकवाडे आमची 3 कमदाद आसा मेजर 3 कमदाद सांकवाडी कमदाद आसा कोर्ताली कमदाद आसा आनी केलोसी कमदाद आसा ह्यो 3 आमकां इतली जमीन आसा आनी जमीन म्हाका दिसता कसलेय तर आमचे जे कम्युनिटी आसत जे काम करपाक सोदता ताका एक आमकां जरी तर आमचे डिपार्टमेंट ती संस्थान जर अपील केलें बाबा तूं आमकां एक जमीन दिवची 1000 2000 5000 ताका दिवचें कित्याक जेन्ना ओल्ड एज हांवें फाटींच म्हाका दिसता 6 म्हयने सुमार जाले हांवें सांकवाड कमदादीक एक प्रपोजल धाडला कित्याक ओल्ड एज होम आमकां गरज आसा आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी म्हाका एक उमेद आसा ती हाडटलो जाल्यार आमकां कितें जाय आमकां पयलीं जमीन जाय गव्हर्मेंट आमकां जाय तो सपोर्ट करपाक शकता पूण जेन्ना जमीन तर मेवली जाल्यार आमकां इजी पण जातलें आमकां ही कसलो आमचो प्रोजेक्ट प्रपोजल आमकां मांडपाक हांवें ऑलरेडी सांकवाड कमदादीक एक प्रपोजल धाडलो आसा आमकां 4 ते 5000 स्क्वेअर मिटर दी कित्याक ओल्ड एजीक आतां तेणी ते मिटिंगेक घालून तो प्रपोजल ते मिटिंगेक घातले तो प्रपोजल मागीर पास करून मागीर बाकीचो प्रोसेस आसा तो म्हणून उपरांत पूण हांव म्हाका जो एक रिक्वेस्ट जावं कोर्ताली सांकवाडे आनी केलोसी कमदादी कडेन तुमी जाता जाल्यार ते कोण विलिंगली आपूण रिक्वेस्ट करता मागता तुमचे संस्थाक जाल्यार तो ताका दिवचो कित्याक आमची कम्युनिटी आसा लोकां पासत हें काम करपाक आमची कम्युनिटी आसा आनी संस्था आमी सांगपाचें म्हणल्यार म्हजे लागीं देखून जायती संस्था आसा जावं आमची कोर्ताली घालून कोर्ताली फार्मर्स आसा कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब आसा कोर्ताली कला केंद्र आसा कोर्ताली मार्केटींग कॉपरेटीव सोसायटी आसा कोर्ताली कला केंद्र मागीर हांवें हालींच 2 सोसायटी घडल्या गोवा डेअरी कॉपरेटीव सोसायटी घडल्या मागीर आमची फिशरीज कॉपरेटीव सोसायटी घडल्या अशी तर संस्था आमकां लुगार मेळना जेन्ना आमकां कितें तर काम करतलो जाल्यार आमकां प्लेस जाय अशें तर आमकां कमदादीन जर हेल्प केलो अशें कम्युनिटीक जर ताका एक 500 स्क्वेअर मिटर वो 1000 स्क्वेअर मिटर अशें केलो जाल्यार आमकां एक्टिविटी करूंक मेळटा ताका लागून म्हाकाय म्हजो कितें प्रपोजल आसा तें हांव कमदादीक घालतलो आनी ताका बाबा आमकां अशें आमकां आमचे कम्युनिटी पासून आमकां काम करपाक जाय ताका लागून आमी संस्था घडलेली आसा तुमी दिवपाक जाय गूड कॉज जेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता पर्सनल बेनिफिटाक लागून लोकांक लागून जे आमकां जाय त्यो आयडेंटिफाय करपाक प्लेस आमकां प्लेस जाय प्लेसीक लागून जायतो प्रॉब्लम जाल्लो आसा
थँक्यू. डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट हांच्यानी आयज हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. हांव पयले सुद्दां तांकां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंचे वरवीं आयज म्हाका हो प्रोग्राम ट्रेनींग प्रोग्राम मेळ्ळो आसा. रवी सराक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमची संध्या मॅडमीकूय देव बरें करूं म्हणटा, ती आयज आपल्या घरान आयिल्ली म्हणटा. आनी हो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडला, ट्रेनींग प्रोग्राम. हेचो लोकांनी फायदो घेवचो तो आनी त्या ट्रेनिंगान शिकचें कितें तरी. आनी आमचो एकूच हेतू आसा की लोकांनी कुडींनी साडयो, टावल, शॉल्स बी ते करून घालचे, कित्याक ती पयलींची आमची परंपरा आमकां ती सांबाळून दवरपाक जाय. आनी हे म्हज्यो कुडबी साडयो हे आसा न्ही कॉटन साडयो, त्यो आमच्या हेल्थाकूय बऱ्यो. सो आमी जाता तितलें आमचें हेल्थ बरें सांबाळचें. आनी हांव मागतां सगल्यांनी हांगा येवन हें पळोवचें कशें आसा, मिशिनरी कशें आसा, कशें ते करता तें बी, आनी तेचो तो भरपूर फायदो जावचो. जेन्ना हांव पळयतालो आमी तेमचे प्रॉडक्ट पळयता थिंगा गेल्ले, आज मॅडम ड्रेस घालून आनी आज हांव पळयतालो आमचे एम.एल.ए. बाबा भोंवता. हांव कारपेंटान आमचे डायरेक्टराक सगळ्या कामातात हो प्रोग्राम ट्रेनिंग हाडलो आनी आमचे एम.एल.ए. आनी झडपीन हे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें तरी करपाक ती तयार करता. आज हांवें म्हजो रिक्वेस्ट घायला ते वचून मॅडमीन एक्सप्लेन केला हे फॅब्रीक न्हू आज आखे वर्ल्डा पावला आनी ताका कितें आहा आमी चोयताय ते भाशेन वर्ल्डा ज्यो आज हें जाता जायते तेमचे प्रोग्राम जाताय तेजे दिश्टी पडटा. आनी हांवें मॅडमीन म्हणा आज जायते डिजायन आज आमी सूट घालताय, सो हें फॅब्रीक यूज कोताय. भुरगे जॅकेट घालताय तें फॅब्रीक यूज कोताय. आतां हें मुखार वचपाक सो आमकां गव्हर्मेंटाचो आदार सो कित्याक आतां ह्यो साडी न्हेसल्याय ताका आनी जायतो पॅटर्न येता, तितलें मार्केट मुखार वयता. सो हें मॉडर्न वर्ल्ड सो जाता तितलें इम्प्रूवमेंट करपाक आनी हो हे प्रॉडक्ट मुखार वचपाक आमचो इतलो रिक्वेस्ट. आनी आमी देव बरें करूं म्हणटाय की सरांनी ही ऑपॉर्च्युनिटी आनी तो कसले कामाक न्हू मुखार सरता कितेंय करपाक आज पयले फावटी असलो प्रोग्राम हे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी घडोवन हाडला. कितलीं वर्सां जाल्लीं असले प्रोग्राम केन्ना घडले नाय. आतां हेका मुखार जायते आनी जातले हांव म्हाका आवडटा. एक पंचायती बरें कॅम्प चालू किती जाता. सध्या आतां आमी एक ट्रेनींग प्रोग्राम स्टार्ट केल्लो आसा हँडीक्राफ्ट. सो हांव म्हणटा की सगळ्या बायलां खातीर हें बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी हांव म्हणटा बेनिफीट तांकां बरें आसा. सो दे शूड ग्रॅब इट. आनी सेकेंडली आय वूड लायक टू थँक मिसीस संध्या कामत, सो आवर झॅडपी एंड सो एम.एल.ए. आंतोरकर आनी हांव सोशल वर्कर रकोजीन ऑल्सो. आनी हेजे फुडें आमी पयलीं म्हणलेले भशेन आमकां आमच्या पंचायतीचो हॉल अवेलेबल आसा. सपोजींग तांकां कितें जाय जाल्यार आमी आमच्या पंचायतीचो हॉलूय बीन अवेलेबल करपाक शकता. इम्पॉर्टंट हे सेशन जायते लोकांक कुणबीचे अवेरनेस ना. सो तुमचे डिपार्टमेंट कितें तुमी स्टेप्स घेवपाक सोदता म्हाका. आमचे डिपार्टमेंट जे हँडीक्राफ्ट कॉयर एंड टेक्सटायल आसा ताजे कुणबी साड्या खातीर खूब प्रयत्न चालू आसात. कित्याक ते नवीनच आमी हँडलुमाचे
हे सुरू केल्ले आसा क्लासीस म्हण हे म्हण ह्यो 2 स्किमी आसात. एक ट्रेनिंगे खातीर स्कीम आसा आनी दुसरी स्वावलंबन योजना म्हळ्यार ट्रेनिंग घेतकीर जांकां वेवसाय करपाचो आसा त्या खातीर ही स्कीम आसा. तर कुणबी हें जें आसा फक्त साडी अशें न्ही, तर कुणबी हे फॅब्रीक म्हणून म्हत्वाचें आसा. तर ताजे टॉवेल्स करतात, ताजे मागीर दरीज करतात आनी साडीचे म्हणचे परस फॅब्रीक जर केले जाल्यार ताजे अलायड प्रॉडक्ट्स खूब जातात. म्हळ्यार ताजे बॅग्स करपाक मेळटात, ताजे फोल्डर्स करपाक मेळटात आनी आतां कितें कॉर्पोरेट सेक्शन आशिल्ल्यान तांचे खूब अशे प्रोग्राम्स जातात तेन्ना तांचो डिमांड आसता. पॉटरीचे सुद्दां हाका डिमांड आसा की ते तांच्या गेस्ट येतात तेन्ना तांकां दिवपाचे आसता. फोल्डर्स दितात तेन्ना कुणबी स्ट्रक्चर आसत जाल्यार ते प्रिफर करतात. तशेंच हाजे जे फॅशन शोज बी जातात आतां गोंयांत आमचे खूब अशे मॉडेल्स आसात की ते भाग घेतात हातूंत. तांकां स्वताकय बी आर्टिस्ट म्हणून फुडें वचपाक मेळटा, प्लस आमची जी कुणबी टेक्स्चर आसा तेय बी फुडें प्रमोट करपाक मेळटा. तर त्या आतांचें जें जनरेशन आसा, यंग जनरेशन, तांच्या फुडें ही कुणबी टेक्स्चर जे आसा ते फुडें व्हरपाक जाय. साडी सुद्दां कितें आसा पारंपारीक रित्या न्हेसताले साडी आतां खूब कमी जाल्यात, जे पयलींच्या काळांत न्हेसताले. पूण आतां साडी सुद्दां न्हेसपाच्यो पद्दती खूब वेगवेगळ्या आसात. युट्यूबार जर गेले जाल्यार कळटा. तर ते फॅशन शोंतल्यान दाखयतात की एक साडी कुणबी साडी कशा रितीन न्हेसपाक शकतात. इतलेंच कारण आसा की यंग जनरेशन जें आसा तांचे भितर हे पॉप्युलर जावपाक जाय कुणबी साडयेचें टेक्स्चर. आनी ताजें जें टेक्स्चर आसा कॉटन, प्युअर कॉटन ते खूब म्हत्वाचें आसा. म्हळ्यार आरोग्याच्या दृश्टीन ते खूब बरें आसा. म्हणटकीर ते घालतकीर सुद्दां तुका आरोग्याक कसले प्रॉब्लेम जायना. तर ते ताजे जे कुर्ता शिवपाक जाता, जॅकेट शिवपाक जाता आनी अशा रितीन ते प्रमोट करपाक जाता. वेगवेगळे ड्रेसीस शिवपाक जाता. अशें न्ही की फक्त कुणबी साडीच आतां म्हणटात, तर नुस्ती साडी न्ही, तर ताजे खूब अशा प्रकारचे फॅशन्स करून ड्रेसीस शिवपाक जाता, जेणे करून आमचें जें जनरेशन गोंयचें आसा ते फुडें येतले आनी ते ताका प्रमोट करतले. मॅडम तुमी तांकां स्पेसूय दिवंक रेडी आसा गोवोरमेंटा तर्फेन जे आतां शिकता तांकां फुडें मागीर जागो बी दवरपाक ते स्पेसूय दिवंक शकता? जागो आमी पंचायतींतल्यान मागतात. जे कोण शिकतात तांकां जागो भोवतेक पंचायती दितात आनी बाकीचे जे कितें आसा मटेरियल दिवपाचें ते आमी प्रोवायड करतात तांकां प्रॅक्टीस करपा खातीर हँड होल्डिंगाक. आनी आमी स्टायपेंड दितात की येतात म्हणून तांचे एक टोकन असेल, टोकन अमावंट असो. आनी तांकां एक्झिबिशन्स जे आसात विदीन गोवा, आवटसायड गोवा सुद्दां आमी तांकां प्रमोट करतात. म्हळ्यार आमी हेल्प दितात तांकां येवपा वचपाचो खर्च दितात, डेली अलावन्स दितात. आनी नवीन आतां आमी हें केलां, आतांचीच अमेंडमेंट केल्या आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान ताजेर विचार करून ते इंटरनॅशनल प्लॅटफॉर्म अवेलेबल करून दिला. आनी ताज्या हाणें आमी मॉरिशस धाडपाचें आसा 2 बायलांक की एक कुणबी टेक्स्चर साडयो बी घेवन आनी एक आसा ते कोकोनटाचे शेप्स.